लक्ष्मीचे देऊळ आसा पळय वास्कोन थंय येयल्या आनी हो बॅनर तुमी पळयला नाना बांदेकरान हो ही प्रॉपर्टी आपली म्हणून बरयला, ही प्रॉपर्टी आपली म्हणून बरयला आनी हे देवळाचे हे आपल्याक येता अशें म्हणून बरयला। पळयात तुमी। आमी खारीवाड्यार वास्को म्हणटा थंय आसा आनी हे लक्ष्मीचे देऊळ आसा आनी हांगा हिंदू समाजाचे जे लोक आसात त्या लोकांचे देऊळ कशें हे पयलीं आनी कोणा कडेन देऊळ आसलें आनी तेचो ट्रस्ट आसलेलो आनी ते ट्रस्टान प्रत्येक अध्यक्ष वेगवेगळे जाल्या उपरांत हे नाना बांदेकरा कडेन ट्रस्ट हे पावले देऊळ पावले। 3 वर्ष जाले नाना बांदेकर ह्या देवळाचो अध्यक्ष आसा आनी तेणे आतां तुमी पळया कशें तेणें आपलें नांव बरयलां आनी हे देऊळ आपले म्हणून घालयला। कित्याक लागून 3 वर्ष तेका अध्यक्ष मेळ्ळा आनी ते देऊळ आपले म्हणटा देवाचो गाभाऱ्या पळय आसा ते उक्ते करिना आनी तशीच आरती करची पडटा। ह्या देवळान जर तुमी येयले न्ही जाल्यार कोण येयलो तेजे नंबर बरोवपाक मोबायल नांव बिव बरोवचें पडटा असो म्हणून तेणें वॉचमॅन दवरून तांकां नांवां बिवां बरोवपाक लायता। असले हे हो आपल्याक स्वताक नाना बांदेकर आपल्याक आपूण व्हडलो सोशल वर्कर म्हणटा। सोशल वर्कर म्हणटा 24 वरां हेजे दार धापलेले आसता आनी आतां ह्या देवळान हेणें बोर्ड मारला की आपले हे प्रॉपर्टी म्हणून कितें हे कितें हिंदू समाजाचे लोक आसा ते लोक कितें पळयतात हे लोक ते पळय हिंदू समाजाच्या लोकांक लागून तेणें आपल्याक जाय तेच लोक ताका दवरता जे चाडयो सांगतात पळय तांकां तेणें फॉर्म आपल्या कडेन दवरल्या आनी तेतूनच ती नांवां आसा। हांवें 4 वर्सां पयलीं फॉर्म भरलो हे दिल्लो नांव दिल्लें म्हाजें नांव तितून घालना तो म्हणटा म्हणून हांव हिंदू न्हू हांव जल्माकूच हिंदू बापायच्या आवयच्या पोटान जल्माक येयला आनी हांव हिंदू हेणें सांगपाक म्हाका हिंदू न्हू। आतां पळय हो हिंदू जाल्या देवळा कडेन हें अशें हय हो कित्याक फुटाफूट करता लोकांक हे त्रास करता लोकांनी ह्या देवळान येवचें न्ही। तुजें देवूळ जालें तूं घरा कडेन व्हरून दवर मरे तुज्या पोरसान दवर तूं कित्याक हेतून जाता अध्यक्ष येयले जाल्यार तुका हें खावंक मेळटलें म्हणून समजला। कितें पळयतात लोक हे हांगासर तेजी आजी करीत भोंवता 4 देवळांक खंयच्या तरी डॉनेशन दितलो हो थंय प्रेसिडेंट जातलो मागीर ते देवूळ आपलें म्हणटलो हे कितें खंयची रीत ही कितें करतात हे सगळे मेंबर आहा ते म्हाका कोणी तरी मुद्दम फोन करून सांगले पळय म्हणपा आले आमी देवळान वचत जाल्यार नांव बरं हांव येतालें हांगा आरती करपाक पण आतां येना चोरी करून हेंचे ह्या देवळांतले भांगर सुद्दां देवळांतले व्हेले जाल्यार सुद्दां काय हांगासर येना काय करिना आनी वयल्यान कोर्टान आसा एक केस आनी आपूण झेत मारता तुका कोणें कोर्टान बिटान घाल सांगल्या जेणे तुका दिले थंय तूं प्रेसिडेंट जालो ते देवळूच खावंक सोदता तूं कसलें नाटक हे तुजें नाटक कशें स्वताक जर सोशल वर्कर म्हणटा तुजें नांव हांगा येवंक जायना तुजें दार धापलेलें आसता दामोदराच्या फुडल्यान तूं रावता आनी ते सुद्दां दामोदराक वायट दिसना हे लक्ष्मीचें नारायण देवूळ कितले अध्यक्ष जावन गेले कितल्या वर्सां पासून हांव 83 हांगासर गोंयान वास्कोन येयला तेन्नाच्यान हांगा देवूळ पळयता आनी काय बरें हें देवूळ आनी हे हांगासर पयलीं वेगळें हें आसलेलें आतां हें मोडून बांदपाक गेला ताका कोणें तरी ऑब्जेक्शन हाडून दवरला। तूं अध्यक्ष जालो म्हणून तें देवूळ बिवूळ तुज्या नांवान बरोवपाची गरज ना। हांव नाना बांदेकराक सांगूंक सोदता तूं लोकांक लागून वावरता जाल्यार ही कुसड्यापणां नाका बस ही कुसड्यापणां बंद कर आनी कितें तें बरें कर। हे अशें तुजें नांव बरोवन तूं हें करता म्हणून तूं महाजन जालो समज तूं एक 3 वर्स जालें मरे तुका प्रेसिडेंट केल्यार आनी हिंदू समाजाचे लोक खंय भोंवता खंय पळयतात ते लोक कितें पळयतात ते लोक हे असले सगळे केल्ले आसा तेणें आमकां जाय ही पाटी बिटी काडा आनी तेका आमी तर येयना आतां हांवें येवपाचें बंद केलां कित्याक हांगासर कोण येयलो भितरल्यान देवळा भितर कॅमेरा लायला बरी गजाल आसा कोण कितें उखलता कितें करता तें कळपाक जाय कॅमेरा लायली बरी गजाल पण तूं नांवूय तुजें नांव बरयता हें कितें आरती करून गेले हें धापलें गाभारो म्हणून कोण धापता हे गाभाऱ्याक ताका भायरसून आरती करची पडटा आनी लोक थोडे चोंबडे आहा ते एकाचे 4 सांगता एकाचे 4 वचोन ताका सांगता आनी सगळी विस्फोट घालता बरे लोक हांगा येताले सगळ्यांनी येवपाचें बंद केलां हे नानांक लागून आनी ते चाडयेकारांक लागून आनी हिंदू समाजाचे बाकीचे तो एकटोच हिंदू आसा वास्कोन बाकी सगळे मैर जाल्या क्रिस्तांव जाले अशें म्हाका दिसता देव बरें करो।